चिरांत बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कार्मेल प्रेरण दिसपडते आणि याळाच्या सर्व आयकोप्यांक हांव देव बरो दीस दिव म्हूण मागता आणि तशेंच सर्व कार्मेलीत फ्रादींच्या नावी या मोठव्या नियाळाक मोगाचो स्वागत मागता. आज ऑगस्टची 2 तारीख सदाकाळाचो 18वो ऐतार आमी संभ्रमता. आईच्या नियाळाक पुरत जाऊन आईच्या वांजेलाच्या वाचप आमी ऐकूया. मातेवचो वांजेल अध्याय 14 वळी 13 तावन 21. समातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. स्नानीक जुवांच्या मरणाची खबर ऐकतच जेजू थंयचो भायर सरलो आनी एक दोणीर बसून एक वरे विंगड सुवातेक गेलो. पूण ती खबर मेळटच लोक शहरांतावन पांय वाटेन हारी हारींनी ताची पाट धरून गेलो. अशें तो दोणी वयलो सकला देंवतना थंय एकठांय जाल्लो व्हड लोकाजमो देखतच ताचें काळीज कळवळ्ळें आनी तांच्या पिडेस्तांक ताणें गूण केली. सांज जावन येताना ताचे शीस ताचे सरशी येवन म्हणाले, ही एक सुरी सुवात आनी वेळी उतरलो. लोकांक धाडन सोड. हळड्यांनी वचून जेवंक खावंक कांय मेळटा जाल्यार ती मोलाक घेवन दीत. पूण जेजून ताका जाप दिली, तांणी वेची गरज ना. तुमीच तांकां कांयपुणी खावंक दिया. ते ताचे लागीं म्हणाले, आमचे लागीं हांगा कांयच ना. आसात म्हळ्यार फकत 5 उंडे आनी 2 मासल्यो. जेजू तांकां म्हणालो, ते म्हाका हांगा हाडून दिया. आनी लोकांक तणार बसोवंक ताणें ताकीद दिली. उपरांत ताणें ते 5 उंडे आनी 2 मासल्यो हातींत घेतल्यो, सर्गाक दिश्ट लावन अर्गां दिली आनी उंडे मोडून शिसांक दिले. शिसांनी लोकांक वांटले. सोमेस्त जेवन दादोशी जाले. उरलेल्या कुडक्यांनी 12 दालीं बर्ण काडलीं. स्त्रियो आनी भुरगीं सोडल्यार जेवलेले दादले मनीस 5000 जातीत. देवाचें उतर हें. वाकन्नी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ते मोगाचे न्हू. मोठो नियाळ आमी करतना हेचे वाचप आमी आयकलें आनी ह्या वाचपांत थोड्यो मुखेल संगती आमी घेवन नियाळ करया. पयल्यान जेजू वरे विंगड सुवातेक गेला आनी लोक जेजूक सोदून हारी हारींनी गेलो. जेजूक सोदून गेलो लोक. आतां सक्कड गेले की ना, सक्कड वचना. जायते लोक जेजूची गरज नासलेले थंयच उरले, तांच्या कामांतच व्यस्त आसले. पूण हेर जायते लोक गेले. जायते लोक गेलो. कोण गेली? जिवितांत समस्या आसली जेजूक सोदून गेली म्हूण येत. पिरेस्तांक घेवन गेले म्हणून हांगा एक उल्लेख आसा. देखून पिरेस्तांक जायत्यांक गूण केले. पूण पिरेस्त आसली मात्र या पिरेस्तांक घेवन मात्र गेली या हेर गेली. कधी जावन हेर आसली 5000 दादलेच जेवण हाका आसले म्हळ्यार आनी कितल्यो स्त्रियो आनी भुरगीं आसली देव सुजाना. म्हणजे जिवितांत न्हय मात्र पिराशिरा हेर समस्या आसली जायती जेजूक सोदून गेली. देखून पयल्यान आमी उडास दवरूंक फावो समस्या आमच्या जिवितांत आमकां दुस्पाटावूं न्हय. सोम्याक खतखते उर्बेन सोदूंक अवकाश करून दितात. सोम्याक खतखते उर्बेन सोदूंक. आमच्या जिवितांत सगळें आसतना आमकां देवाची तितली गरज म्हूण भोगना. पूण केन्ना कितें पूण उणेपण आसा, कश्ट आसात, समस्या आसात, अडचणी आसा, तेन्ना चड आनी चड खतखत्या उर्बेन सोम्याक सोदूंक आमकां साध्य जाता. जेजू वरे विंगड सुवातेक सकाळच्या दिश्टितान पयस एक सुलाभायेन सोदून काडचे तसल्या जाग्यार नातुरलो. कम्फर्टेबल जाग्यार नातुरलो. बासा आनी कितें सवलत आसून बेगीनच पावचे तसल्या जाग्यार नातुरलो. हे पांय वटेन हारी हारींनी जावतात कित्याक तांच्या जिवितांत समस्या आसलो. आतां कोविडा वरवीं आमच्या जिवितांत खंडीत जावन आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत ल्हान व्हड समस्या आसातच. आमच्या कम्फर्टेबल जिवितांत ही एक पिडा एका रितीन आमकां जेजूक सोदूंक
एका रेतीसो अवकाश करून दितात म्हण येत पिलायली बरी म्हणून सांगचे नाही पूण हर एका उण्यापणात हांव समस्येत कितें न्ही कितें बरेंपण उब जाता उद येता मोड कितलेंय काळें आसूं झगलाणे त्या मोडात हांव उद येता समस्या कितलोय कठीण आसूं त्या समस्येत हांव खंय न्ही खंय एक बरेंपण उद येता देखून आमी कोणासून निराश जावंक नजो या कष्टांच्या वेळारी आमी एकामेकाक सांगात दिजे मात्र नाही उत्तेजन दिजे आणि प्रत्येक जावन देवाक आनीकी चड खतखत्या उर्ब्यान सोदूंक प्रयत्न करीजे भाऊ आणि भयणीनो पयल्यान सांगलें पिडेस्तांक घेवन जायतीं गेल्लीं तरी पिडेस्तां डायरेक्ट गेल्लीं जावंक पुरो आनी हेरांनी घेतलें जावंक पुरो पूण हर एकली गेल्लीं पिडेस्तां न्ही धर्माच्या रुली वरवीं कश्टाल्लीं जायतीं गेलीं म्हूण येत कित्याक जेजू देवा विशयान इतलें बरें करून विवरितालो तांकां धर्म म्हळ्यार कितें म्हूण तांकां तेन्ना समजल्लें कित्याक जेजूच्या काळार धर्मा विशयान इतल्यो रुली रेगलो आशिल्ल्यो सगळ्या लोकांक धर्म एक बेस्टावचें तसलें एक हातेर जावन आसलें देव तशें करता तुवें तशें करूं नजो म्हणून लोकांक कंट्रोल करचें तसलें एक हातेर जावन आसलें आनी हांकां पळोवन जेजूचें काळीज बिरमोतीन भरलें म्हणटा वांजेर भाऊ आनी भयणीनो जायतीं क्रिस्तांव भावंडां वावरतांत शेळेतात धर्म सांगतात जर आमी तांकां कण्डेम मात्र करता तांचेर फर्माण मात्र मारता तीं कॅथोलीक धर्म सोडून गेलीं तांकां वावरतना तांकां हंकार तांकां कितें म्हूण समजना तांणी देवाक विकृत केलो असलें फर्माण मात्र मारता तर जेजू सरशीं तीं बिलकूल येवची नात आनी आमच्यांनी तांकां हाडूंक आमकां साध्य जावचें आमी जेजूची हातेरां जावची ना आयच्या दुसऱ्या वाचपांत रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत सांत पावल म्हणटा क्रिस्ताच्या मोगात हांव आमकां वेगळीं करतलो कोण आसा क्रिस्ताच्या मोगात वेगळीं करतलो देखून प्रत्येक जावन भावार्थांत शेळिल्लीं ह्या देवसूं ना म्हणले बरी जियोवची नास्तिकां आमी खंय खंय दुसऱ्या गांवांक मिसांव करूंक आफ्रिकाक आनी खंय वचचें म्हूण ना आमच्या भोंवतणींत जायते फावटी जिविताच्या विविध समस्यांक लागून देवात हांव पयस वेतलीं आसात तांच्या घरा वचनाकात तांची सैरीक नाका आमकां तांकां तें नाका हें नाका म्हणून तांकां वासून भायर दवरचे बरी करच्या बदलाक कित्याक तांचे लागीं आमी उलोवंक नजो कित्याक तांचे लागीं आमी बरो संबंद दवरूंक नजो कित्याक तांचे पासून आमी मागोवंक नजो जर आमचे जावन इल्लेशें बरेंपण मेळत तर जाल्यार खंडीत देवाच्या हजरपणाक साक्ष आमी म्हूण घेवन ती खंडीत जावन देवा सरशी येवचो अवकाशी आसा आनी आमच्या मुखांतर देवान तांकां आपणा सरशी हाडचो अवकाश आसा ह्या खातीर पयल्यान भाव आनी भयणीनो भावार्थांत शेळिल्ल्या पासून आमी थोडेपणी बिरमोतीन चिंतूंक आमचे काळीज तांचे मोवाळूंक आनी सुमयत हांव तांचे पासून आशिर्वाद मागोवंक आमकां आयचो वांजेल उलो दिता दुसऱ्यान जेजू म्हणटा ताणीवेची गरज ना तुमीच तांकां कितें म्हणी खावंक दिया आतां सकाळीं तावन सांज पर्यंत ह्या वरे विंगड सुवातेर जेजू आसा आनी जायतो लोक हजारांनी लोक आसा आनी शिष्य म्हणटात तांकां धाडून सोडा आतां काळोख जालो वचून थंय म्हणी हळ्ळेक वचून जेवण खाण विकतीं घेवन ती जेवून दीत पूण जेजू म्हणटा ताणीवेची गरज ना ताणीवेची गरज ना हांचे लागीं आसात खाली 5 उंडे पूण जेजू म्हणटा ताणीवेची गरज ना हेंच जेजून पयलें सांगिल्लें माथेवाच्या वांजेलाच्या 6व्या अध्यायाच्या 33व्या वाक्यान आमकां आयकूंक मेळटा सदां तुमी पयलें सर्गेच्या राजांनी हेर सर्व संगती तुमकां मेळटल्यो हांगा कितें तांणी सोदलां जेजूक आयकूंक जेजू जावन आसा सर्गेचें राज देवाचें उतर आयकूंक म्हणून ती आयल्यात बहुशा जेवण तांणी हाडिल्लें जावंक पुरो येताना दनपारां जेवण जालां राती मुसरी कोणाक खबर आसा इतलो वेळ जातालो म्हणून कश्टून आसात आनी तितलें जाताना जेजू म्हणटा ताणीवेची गरज ना म्हणजे जेजूक पडोवन गेला आमकां वाचून उरोवंक कितें गरज आसा ताचे विशयान जेजू पडोवन गेला
आमकां कितें गरजेचें त्या विशयान जेजू पडोवन गेला तें आमी उडास दवरचें. जायत्यो संगती जियोंक गरजेच्यो म्हूण आमी चिंताव जावंक पुरो, पूण त्यो मुळाव्यो त्यो गरजेच्यो जायच्यो म्हूण न्हय. पूण जें कितें गरजेचें आमकां तें खंडीत जावन जर आमी जेजूच्या संबंदांत आसात त्यो एका ना एका रितीन आमकां जेजू फावो करतलो. जावंक पुरो थोडे फावटी जेवण बरें रुचीचें आसचें ना पूण इल्लें म्हणी पोट भरूंक मेळटलें. जावंक पुरो थोडे फावटी जेवणच आसचें ना पूण एक जेवण सोडल्या वर आमी मरचीं ना. पूण भुकेन आमकां मरोवंक देव खंडीत सोडचो ना जर आमी सोमयाचेर फाती येता. तो आमकां एका ना एका रितीन आमकां कितें गरजेचें तें फावो करतलो. हें लिसांव आमी सदांच उडास दवरचें. देखून चड बिजूड जावचें, हें ना तें ना म्हणून सुरसुरचें तें सारकें न्ही. तिसरें लिसांव 5,000 लोक आसा आनी हांगा आसात खाली 5 उंडे. जेजू ते उंडे हातीन घेता आनी अर्गां दिता, देवाक अर्गां दिता. भाऊ आनी भयणीनो, हांगा सर खंय आसा 5,000 लोकांक 5,000 दादलेच आनी हेरां बायल मनशां भुरगीं म्हणटाना कांय 10-15,000 आसले म्हणना. तांचे मुखार हे 5 उंडे खंय? 5 जाणांक तर पावना 5 उंडे, एकल्याच कापात 4-5 उंडे. या आनी कितें आमकां जायते फावटी जिवितांत इल्लेशें कितेंय एक उणें आसा म्हणून आमी नेगेटिव्ह जाता, ऋणात्मक जाता. जेजू एजिटेट जालो ना, कंगाल जालो ना, समस्या पळोवन हाय कालें करचें म्हणून निराश जालो ना. उणेपण सोदच्या बदलाक बरेपण सोदूंक शिकया. 5 उंडे आसात, जेजू अर्गां दिता, देवाक अर्गां दिता आनी ताच्या उपरांत ते शिसांक वाडूंक दिता. भाऊ आनी भयणीनो, आनी एक लिसांव आमी शिकूंक फावो. ना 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 म्हणून नाना घालच्या बदलाक जें कितें आसा तें वळखून घेवया, अर्गां दिवया. खरी एका घडये सकाळीं दनपारां सांजेर देवाक अर्गां दिवंक शिकया. आनी जेजून आशिर्वाद घालचे म्हळ्यार कितें आसा तें चड जावचें बरी करचें. देवाचें आशिर्वाद म्हळ्यार वाडचें. आमी नेगेटिव्हूच उलयता जाल्यार देव आशिर्वाद घालूंक शकना. कितें आमचे लागीं पॉझिटिव्ह बरेपण आसा तें आमी सांगया, सोमया हाचेर आशिर्वाद घाल. आशिर्वाद घालचें म्हळ्यार चड होवचें. 5 उंडे 5,000च्या की चड लोकांक वाडूंक साध्य जावचें. भाऊ आनी भयणीनो, आमच्या जिवितांत जायतें बरेपण आसा. एका क्रिमिनलाचंय बरेपण आसा. निराश जावचें नाका. ह्या कठीण समस्यांच्या टायमारी वेळारी आमी निराश जावचें न्हय, उर्बेस्त जावचें, धनात्मक जावचें, पॉझिटिव्ह जावचें, एकामेकाक संतोषान आनी उर्बेन भरचें आनी तेन्ना देवाची आशिर्वादां वाळून येतलीं. मजाप आमच्या जिवितांत जातलें. देव निजाकी आसा म्हणून आमकां दृढ खात्री मेळटली. आतां आमी आयचे कीर्तन मागया. श्लोक: तुझे हात उसोव सर्वेस्परा, आमकां तूं दादोशी करताय. तुझे हात उसोवन सर्वेस्परा, आमकां तूं दादोशी करताय. सोमी दयाळ आनी काकुलदार, सोसणिकायेन आनी प्रितीमोगान भरलेलो. सोमेस्तांक सर्वेस्पोर कितलो बरो, सगळे आपले रसनेतय कणवळायेन भरलेलो. तुझे हात उसोवन सर्वेस्परा, आमकां तूं दादोशी करताय. सोमेस्त रसनाचे दोळे तुजेरच आसात आनी तूं सकटांक वेळा वेळार तांचो ग्रास दिताय. तुझे हात उसोवन आमकां दादोशी करताय. तुझे हात उसोवन सर्वेस्परा, आमकां तूं दादोशी करताय. सर्वेस्पोराच्यो वाटो सगल्यो सनितिवंत, सर्व आपल्या करण्यांनी तो दयाळ. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक वय कर्या मोनान उलो मारतल्यांक सर्वेस्पोर लागींच आसा. तुझे हात उसोवन सर्वेस्परा, आमकां तूं दादोशी करताय. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. दोळे आमी धांपया. ल्हानशेक मागणें करया. सुमया जेजू, तुका अर्ग आनी होगळाप, कित्याक तुका आमच्या विशयान पडोवन गेला. तुका आमच्या विशयान पडोवन गेला. आमच्यो हर एक गरजो तूं जाणाय. आमच्या जिवितांतले कश्ट समस्ये ते तुका आमी विवरचे म्हणना तूं जाणाय.
आमच्या जिविताच्या हर एक घडये तुजे जशी येवंक आमकां शिकय सोमया. निराशे जावन तुजे तान पयस वचूंक आमकां दिनाका. आनी तशेंच निराशे जावन पयस गेल्ल्यांक तुजे थंय हाडूंकी आमकां कृपेन बर सोमया. आमच्यो सर्व गरजो तुजे मुखार दवरतना आमचेर वतुरल्या सर्व आशिर्वाद हांव तुका अर्गां दिता. ह्या जिविताच्या देण्या पासत आमच्या कुटुंबा पासत आमच्या हातापांयांक बळ दिल्ल्या पासत विविध रितींनी तुजो मोग आमकां फावो केल्ल्या पासत तुका अर्गां दिता. आमचेर आशिर्वाद घाल सोमया. हे आणखी वाडोवन तुज्या हजरपणाक साक्षी दिवचें आसलें. तुजे शिष्य जावन आमकां रुपांतर कर सोमया. आमेन. आशिर्वाद घेवंक आमी फुडें सरया. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आपलो आशिर्वाद तुमचे वयर घालूं. आमेन. आज मनदीक बाब दीप फेर्नांद कर्मिलीत हांणी देवाच्या उतराचेर आमकां नियाळ दिला. तांकां देव बरें करूं म्हणटा तुमचे सुमेस्तांचे नांवी. आज जल्म दिवस आचरण करच्यांचो आमी उडास काडटा. तुमचे संगी मेळोवन तुमच्या जिविताच्या देण्या खातीर आनी देवान तुमचेर वतल्ल्या सर्व बेसांवां खातीर ताका आमी अर्गां दिता आनी तुमचें जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमी मागता. प्रत्येक जावन सुनील पिंटो बेळ्ळूर तावन, एलरिक पिंटो मारोल मुंबय तावन, सिप्रियन एडविन सल्डाना बेंदूर तावन, नताशा शारोन मार्टीस टोरंटो तावन तुमकां सुमेस्तांक हॅपी बर्थडे. देवाच्या आशिर्वादा तुमचेर आसूं. तशेंच देवदीन जाल्ल्या मरियन मचादो पेर्नाल तावन, फेलिक्स फेर्नांडीस मुंबय तावन, ब्रिजित मार्टीस मूडबेळ्ळे तावन हांकां सर्वेस्पर देव सस्नीक कुशेव फावो करनी म्हणून आमचें मागणें जावन आसा. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायचो आयतार हांव मागतां. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.